बाणावली दर्यादेगेर नुस्तेमारांच्या जाळ्यात 2 कासव अडकले। तातूंतलो एक गंभीर जखमी जाल्लो, ताचेर उपचार चालू आसा। ब्राझीलांतल्या पर्यटकांनी पेले आनी नुस्तेमारांक नुस्तेमारी जाळ्यांतल्यान कासवाक भायर काडपाक मदत केली। पर्यटकांक हो एक खाशेलो अनुभव आशिल्ल्याचे सांगत खोस उक्तायली। पळयात रमेश नायक रावताचो खासा रिपोर्ट। Maybe 30 kilos and the smaller baby is 15 kilos. This is a much heavy work. She helped us, great job. Thank you, Brazil. Go Brazil. Thank you so much. Yes. Boat, we were going to this island, and then we noticed this huge amount of trash in the ocean, and then we approached it and we saw some turtles. At first we didn't know if they were alive or not, but then they started moving, and then we decided to stop and help them. So yeah, the guys started to push, but it was really hard, so they needed help, and they started to hands-on, trying to take out the net, the fishing net, and the turtles, and started catching it little by little. It was so tough, but we were so happy that we made it, and here they are. So I hope they get the attention they need, and very soon they're going to be released. Hopefully. So what technique you are use for rescue this? So I myself never did it, but well, I'm from Brazil, and back in Brazil we do have people that rescue turtles, so we have some sort of exposure to how to do it. You have to be careful so it doesn't hurt the turtle anymore. So yeah, I was just following their needs and helping them with what they needed, and yeah, I'm super happy that it turns out to be good. Okay. Sorry, maybe it's not as simple as gonna go my head, but yeah, I hope it's आमी आसात ते बाणावले बिचार आसात, आणि बाणावले बिचार जो बीच आसा वो फेमस बीच आसा, आणि ह्या बिचाचेर जो पेले म्हणतो आसा वो पेले वो फिशरमॅन आसा, आणि वो फिशरमॅन सदांच नुस्त्या धरपाक या कसली ट्रीप घेवन आपल्याले भुरग्यांक दाखोवपाक, कॉलेजी भुरग्यांक स्टुडंट या फॉरेनराक दाखोवपाक तो डॉल्फीन दाखोवपाक घेवन येता। आज असोच जो आसा वो ब्राझीलाच्या स्टाफाक घेवन, ब्राझीला साकून जे ट्युरिस्ट येयले हे कॉलेजीचे स्टाफ आसा, कॉलेजी भुरगे आसात, हेंकां घेवन जेन्ना तो डॉल्फीन दाखोवपाक गेलो त्या टायमार खंय तरी ताका एक व्हडली गार्बेजीची डंप दिश्टी पडलो दर्या भितर। ज्या टायमार ते थंय ताणें पळयलें आनी तो थंय गेलो त्या टायमार ताका ह्यो जाळी दिश्टी पडल्यो, आनी जेन्ना जाळ वयर काडली त्या टायमार ताका 2 कासय जे आसात ह्यो तितून अडकलेल्यो, हितून नेटाक घुसपल्यो मेळ्ळ्यो। तांणी वेळ न करता आनीक त्याच बरोबर ब्राझीलाची जे लेडीज आसात, हे कॉलेजी स्टुडंट्स आसा, हेणी वेळ न करता ह्या जाळीक वयर काडले आनीक हाडून आज ताका बिचार वयर हाडले कडेन आसा आनी ताका रेस्क्यू केला। डॉल्फिन ट्रिपी गेल्लो हांवें मुगे ड्रायव्हरा सांगिल्लें बोच धैर्य व्हड गार्बेजी झाडाचो बोटल्यांचो व्हड पूज आहा म्हूण ड्रायव्हरा सांगिल्ली बोट गुंडाय म्हूण बोट गुंडायल्या हांवें 2 कांसोळ्यो चोयल्यो, त्यो झाडां बोलो आहाय त्यो। हांवें टिमी आपयली मुगेली आनी सुर्या आपयली, सुर्येन ते आमी तोंड हें आख्खें झाड त्या झाडा वयल्यो आमी सोडल्यो। ही मॅसेज देवान म्हाका धाडल्या, तूं ही रेस्क्यू कर आनी हांयकोड सोड म्हूण। तितू हांव देवाक आर्गां दिता, मान दिता। आनी ह्या ज्यो आमी 2 कांसोळ्यो सोड हाडल्याय, हांवें कोलवा PI फोन मारलो, कोलवा PI धोपक्या इंगयला, आनी तेणें फॉरेस्ट डिपार्टमेंटा सरा फोन करून आतां ते आनीक हो दोरामोद येतले। ओके, कितें जालें ताका मार लागले कडेन आसा न्हू कासवाक? सर एक कांसळे म्हळे ते दोर बोंड म्हाका दिसता 10 ते 12 दीस त्यो कांसोळ्यो झाडां बोंड उरल्यो, तांकां 2 कोळे काट पडल्या,
पूण भुरगीं कांसोडे आहा ती भुरगीं आहा रे बाबा भुरगीं आहा न्ही ते कांय जालें ना मातशें दाखय म्हाका आनी भुरग्यां मातशी ही सारकी फ्रेश आहा हे आमच्यान सोडूं जाता पूण आमी फॉरेस्टा दाखयले बगर सोडपा नाय कित्याक ते लास्टाक दोतोर घेवन येताय सो ही आम मेसेज व्हडल्या पांय डॅमेज आसा व्हडल्या पांय डॅमेज आहा तुका डॅमेज दाखोवपा जाय ना ना काडला मी ओके सर नेचराक सदां मान दिता दोयरो मुगे दुसरो देव म्हणटा देवान म्हाका जी वस्तू म्हाका दाखयली दॅट मिन्स इट्स अ ग्रेट थिंग्स हांव आमगेले ट्युरिस्ट येताय ते कडेन आनी आमगे नुस्तेकार भावां कडेन चुकोन बी तुमगे हे राफसियाचे जाळ सकयल पडटा बॉटल पडटा मातशे टायम पेडेर कोण पेट्रोल पेडेर कोण ती वस्तू हांवें काडची आज ही गार्बेज म्हणून हांवें बोट गुंडायली आनी ती गार्बेज न्यू चोच्या गेलो कडेन म्हाका 2 कांसोड मेळ्यो हे देवागेली होळी मिलाग्री तेका लागून हांव म्हणटा देव संवसारा आहा देव बरें करूं पयले बाबान आमकां एक फोन केलो सेईंग दॅट तो सियान गेलो तेन्ना ताका तेजे जाळ्याक कितें तरी 2 टर्टल्स आसा आनी तेणें मागीर ते रेस्क्यू करून हाडले हांगासर ते चॅक केले तेन्ना तेच्या पांयांक मातशें कट आसलेलो सो तेणें रिक्वेस्ट केली मातशें फॉरेस्ट हें केलें सो अकॉर्डिंगली आमी फॉरेस्ट ऑफिसराक ऑलरेडी इन्फॉर्म केला आनी दे आर ऑन द वे टू टेक द कस्टडी फॉर मेडिकल ट्रीटमेंट. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, मनीषा जाधव आनी वैष्णवी साळगांवकार.